4 जून लोकशाहीच्या नदरेन सामको महत्वाचो. 4 जूनाक लोकसभा वेंचणुकीचो निकाल मात तितलोच महत्वाचो दीस पालकांक खातीर. भुरग्यांच्यो शाळा हेच दिसा उक्त्यो. मात शाळा तेच दिसा सुरू जातले फुडें धुकलपाचो प्रश्न येना म्हूण शिक्षण संचालक उलयलो. स्कुलां आमी पयलीं सांगला त्या प्रमाणे 4 जुनाच्यान रिओपन जातली. सो कितें क्लायमेटीक कंडिशन बी चेंज बी जाल्यार कितें डील जावपाचो स्कुलां रिओपनींग? कित्याक पावस पडपाक लागलो, मातशी थंडाय आयली. म्हाका तरी दिसना, कित्याक इनफॅक्ट जर डिले बी केलो न्ही जाल्यार फुडें आमकां परत दीस कमी पडटा, परत प्रॉब्लम जाता. मागीर चड पावस पडलो तरी मागीर पॅरंट्साचो डिमांड आसता, एक एकदां रेड एलर्ट आसता, तेन्नाय आमकां सुटी बी डिक्लेअर करची पडटा. सो त्या खातीर आमी उगीच डिले करपाक सोदिना. 8वे मेरेनची NCERTची पुस्तकां सोमार सावन वाटपाचें थारला. पालकांक जाय जाल्यार शिक्षण खात्याच्या पोर्टला वेल्यान ती डावनलोडूय करूं येतात. बुकांचें डिस्ट्रिब्युशन बी जालें सर? बुकाचें डिस्ट्रिब्युशन अजून सुरू जावना, पूण सोमारच्यान एक वेळ सोमारा आमकां पुस्तकां पावतली आनी 10 दिसां भितर आमी सगळीं बुकां डिस्ट्रिब्यूट करूंक शकतले अशी म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या SCERTंतल्यान. कित्याक आमची SCERT ती बुकां पब्लीश करता आनी SCERTच्यानूय पयलीं ते 8वेची पुस्तकां सप्लाय जाता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी.